नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं हो आसा गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाच्या तिसऱ्या दिसाच्या कामकाजाचो नियाळ. गोंय जलस्रोत खात्या वरवीं मय मतदारसंघात 113 वेगवेगळ्या प्रकारच्या कामांक मंजुरी दिल्या. हातूंतली 80% कामां पुराय जाल्यांत, जाल्यार उरिल्लीं 20% कामां ह्या म्हयन्या भितर पुराय जातलीं अशें आश्वासन जलस्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिलां. 10 फेब्रुवारीक नार्वे पंप हावसाचे उक्तावणाची कार्यावळ आसा. ह्या वेळार वाळवंटी न्हंयेचो गाळ उसपुपाचें काम तशेंच दिवचल न्हंयेच्या कांठार राखणेवणत बांदपाच्या कामाच्या स्थितीचो नियाळ घेवन हीं कामां बेगोबेग चालीक लावपाक आदेश दिता अशें मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी सांगलें. मये मतदारसंघ हो शेतकी वाठारा खातीर पोशक असो वाठार आसा. हांगा बरे तरेन उदका पुरवण जावपाची स्रोतां आसात. ताका लागून मयेच्या लोकांनी शेतां रोवपाक तशेंच वेगवेगळी पिकावळ घेवपाक मुखार सरचें. मये मतदारसंघाच्या लोकसंख्येंतली 30% लोकसंख्या ही शेती वेवसाय करपी आसा अशें सुभाष शिरोडकार हांणी सांगलें. मयेचे आमदार प्रेमेंद शेट हांणी मये मतदारसंघात मंजुरी दिल्ल्या प्रकल्पाच्या कांय अपूर्ण कामांची सद्याची स्थिती तशेंच वाळवंटी न्हंयेंतलो गाळ उसपप आनी दिवचल न्हंयेच्या देगेर राखणेवणत बांदपाचें काम सरकार केन्ना मेरेन सुरू करतले काय असो प्रश्न जलस्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांकां केलो. वाळवंटीची न्हंय आतां ती वेस्टर्न घाटासून सुरू जावन केरी, पर्ये, सांखळे आनी मये मतदारसंघ अशा हितून ती फ्लो जाता. आनी ह्या न्हंयेक पावसिल्ल्या दिसांनी जास्तीत जास्त फ्लड येता. गेल्या वर्सा सुद्दां आमी पळयलां हितून पर्ये मतदारसंघ सुद्दां इफेक्ट जाल्लो. तशेंच त्याच पद्दतीन दिवचलची न्हंय जी आसा ही कुडचिरा भागांसून येता आनी बिचोलसून पिळगांवसून आमच्या मांडवी रिव्हरीक मेळटा. पण ह्या दोनूय न्हंयचे डिसिल्टींग गेली 7 ते 8 वर्सां, त्या पेक्षा मायजूच म्हटलें जाता. ह्या वर्सा डिसिल्टींग करूंक ना किंवा ज्यो बँक ऑफ रिवर ज्यो आसा त्यो इतल्यो खोलावल्ले आसा, लोकांचे कल्टिवेटेड प्लांटेशन जें आसा तें नश्ट जाता. तर स्पीकर सर हांव मागता मंत्र्यांनी हेजेर थोडेशें आमकां कमिटमेंट दिवचें केन्ना जाता. ह्या प्रश्नाक जाप दितना मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी संबंदीत माहिती दिली. मये कॉन्स्टिट्युएन्सी आमच्या बाब प्रेमेंद शेट हांची तांणी आपल्या मतदारसंघात WRD डिपार्टमेंट मार्फत कितकी कामां जाल्यात ताजी लिस्ट मागिल्ली आसा. संपूर्ण लिस्ट तुका दिल्लें आसा. 2021 आनी 22 ह्या वर्साक 12 कामां, 22 आनी 23 ह्या वर्साक 22 कामां, 23 आनी 24 ह्या वर्साक 28 कामां, 24 आनी 25 हाका 17 आनी 25 आनी 26 हातूंत 34 कामां. अशीं जवळ 113 कामाची टेंडर्स करून तातूंतली 80% वर्क्स कंप्लीट जाल्ले आसात. जे बॅलन्स 20% वर्क जे आहा पळय न्ही ती सादारणशी हे मे म्हयन्यात कंप्लीट जातली. आता तुम्ही आत्ता जो विषय उलयला वाळवंटी रिवर ताचे डिसिल्टींग करपा संबंधी आनी बिचोली न्हंय जी आहा ताजें डिसिल्टींग करपा संबंधी सर्टन पोर्शन्स आनी त्याच बरोबर ताका फ्लड कंट्रोलिंग रिटेनिंग वॉल बांदपा संबंधी 10 फेब्रुवारी पर्यंत हांव तुमच्या मये गांवांत येतलो. ज्या मये गांवांत आमी जे पयलीं पंप हाऊस आनी बॅरेज बांदिल्ले आसा, म्हणजे डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम केल्ले आसा, ताजें उद्घाटन करपा संबंधी हांव आनी माननीय मुख्यमंत्री CM हेय येवपा आसा, जेणे करून ती स्कीम जी आसा पळय न्ही ती आमी लोकांक दिवंक शकतले. त्या वेळार हो वाळवंटीचे आसा पळय न्ही आतां प्रिलिमिनरी आमचे सर्वे करपाक लायता आमचे इंजिनियर धाडून आनी मुखार हांव एक विजीट करता थंय आनी जितले पोर्शन डिसिल्टींग करपाक जाय किंवा ताका रिटेनिंग वॉल घेवपाक जाय ते करून दिवपाक पळयता. मुरगांव बंदर प्राधिकरणाच्या 10 आनी 11 बर्ताचेर पर्यावरणीय तशेंच भलायकेचे नेम पाळिनासतना येरादारी करतात. हाका लागून ह्या वाठारांत वाऱ्याचे तशेंच भलायकेचे प्रश्न उप्रासल्यात. थळाव्या नागरिकांक उस्वास घेवपाक त्रास जाता. हो बॉक्सायट बेळगांव वता, मात तो धापून वा उदकाचे शितोडे मारून व्हरपाचो नेम ह्या येरादारी वेळार पाळिनात अशें मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी 0 वराक सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. स्पीकर सर, pollution threat due to mishandling of bauxite cargo at Mormugao port. Attention of the House is drawn to the grave and unacceptable situation faced by the residents of Mormugao due to the reckless handling of bauxite cargo at Mormugao port by Delta Port Mormugao Terminal Private Limited. The handling of dirty cargo for Miss Hindalgo
company Belgaum has resulted in widespread air and dust pollution, directly endangering the health of the people living in Destero, Baina, Bogda, Jeti, Rumdawada, Headland, Sada and surrounding areas. Fine bauxite dust is reportedly spreading into the homes, schools, public spaces and streets, contaminating the environment and exposing residents to serious respiration and other health hazards. Speaker sir, in just under a month, experimentally around 229,304 metric tons of bauxite was being openly handled at berth number 10 and 11, stacked without any water sprinkle or dust mitigation measures, and transported via road to Belgaum, causing severe air pollution along the route. Despite repeated complaints from citizens, the authorities and the company have failed to take adequate action, showing a blatant disregard for public health and environmental law. Step the government intend to take in this regard. Speaker sir, तुमका खबर आसतले की यो ट्रान्सपोर्टेशन तुमच्या सावड्ड्यासून वयता आणि आख्खे पॉल्युशन जाता. स्पीकर सर, हेजेर बेगीनच्या बेगीन एक्शन जावची. कुट्टाळचे आमदार आंतोन वाज हांणी विधानसभा वेंचणुका पयलीं आदिवासी राखीवतेचें काम पुराय जातलें काय ना असो प्रश्न शुन्य वराक केलो. हे विशीं काम सुरू आसा अशी माहिती आदिवासी कल्याण खात्याचे मंत्री रमेश तवडकार हांणी दिली. There is anxiety among the ST community of Goa because the central government has approved reservation for ST community for Goa Legislative Assembly election. But Goa state government has not taken any further action as yet. There has been a demand by ST community for reserved seat for the Legislative Assembly election for last many years. This is wished of the ST community be fulfilled. Will the government take action at the earliest? Will the seat be reserved for ST community at the next Goa State Assembly election in 2027? समोर हाडलेलो आसा. ह्या विशया संदर्भात भारत सरकार आखतींग आसा ते कंटिन्युअस आमी फॉलो करतात आनी 2027 पर्यंत रिजर्वेशन जावचें हो आमचो प्रयत्न आसतलो. पर्येची आमदार दोतोर देविया राणे हांणी सोरो पिवन गाडयो चलयिल्ल्यान अपघाताचें प्रमाण वाडलां अशे तरेन गाडी चलोवप्यांचेर कडक कारवाय करची अशें सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. I rise to bring to the attention of the House the rise in the alarming number of vehicular accidents caused by drunken driving, most commonly by domestic tourists, as their private vehicles or self-driven rental cars, endangering the lives of people in the state of Goa. The tourists opt to rent vehicles as it's economically viable more than the taxi service. Tourists are not familiar with roads in Goa, which are narrow and with blind turns, and they're different from the city roads, and they're enjoying their vacation as it's observed that they consume alcohol and drive and often flee the state when an accident occurs before they can be held accountable by law. So it's the duty of the state to prioritize safety and protect the lives of the people by strictly implementing road safety measures. Rental companies should be made accountable for traffic violations and offences, including drunken driving, as there should be an agreement between them to strictly follow guidelines by signing a declaration to cover a brief on safety and local traffic rules. AI-powered surveillance cameras may be installed on major roads, as this will help the police to detect suspicious behavior, identify traffic violations, and read number plates even at night. Reckless driving, it is more because of more than the road issues, it is because drinking and driving, this is the main thing. So I think the police department, transport department and tourism department collectively should come out with some safety measures and rules and regulations strictly to prevent this from happening going forward. We are running, as suggested, we have taken up, and some of the points which perhaps need more cooperation with other departments, we will bring it up in the next Road Safety Council meeting, all these points, and see where it can be smoothened so that there are less accidents. Accidents are a little bit, they have come down happening because of the various measures initiated. Other measures we will initiate.
सांतांद्रेचे आमदार विरेश बोरकार हांणी खाजन शेतींनी खारें उदक घुसपाच्या प्रकरणाचो महसूल खात्यान नियाळ घेवन शेतकारांची संबंदीत समस्या जाता तितले बेगीन सुटावी करची अशी मागणी केली. Speaker sir, attention of the House is drawn with regards to repeated to flooding of Khazan across Goa by Swiss gate operators and due to inaction of tenant associations, especially in villages of Nevra, Adosim, Dongri and Santa Cruz. This is a recurring issue has even after repeated complaints, no stringent action is being taken on such ill practices. This has led to fear and anxiety among farmers who regularly cultivate and those who want to cultivate vegetables and paddy cultivation in their fields and have to incur losses. Request the department to ensure the necessary amendments be done to protect the livelihood of such farmers. Speaker sir, already हांव हेच्या पयलीं खूब फावट उलयलां. आयज शेतकारांक खूब त्रास जाता. हांवें मिनिस्टराकूय मेळोन सांगलेलें आसा आनी फार्मर्स परत परत आमच्या फुड्यान येता. ते डिमांड करता की शेतां बुडपाक जायना, आमकां शेतां रोवपाक जाय म्हणून. सो हेजेर म्हाका दिसता एमेंडमेंट हाडपाची गरज आसा. हें हांवें मिनिस्टरा कडेन उलयलां आनी एक्शन जे कोण अशें करता तेजेर एक्शन घेवपाक गरज आसा. दिवचलचे आमदार चंद्रकांत शेटये हांणी लांबगांव आनी मुळगांव वाठारांत खण वाठारांत येवपी घरां आनी देवळां वगळचीं अशी मागणी केल्या. वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान आदेश दिवन 6 म्हयने जावन लेगीत MPAक घाल्ली गेट काडूंक ना. हाका लागून थळावा वाठार अपघाताचो सांपळो जाला अशें सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल हांणी हॉस्पिटलांनी तशेंच उद्देगांनी उजो पालोवपाची यंत्रणा आसप सक्तीचें करून हो नेम मोडप्यांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी केली. शिवोलेची आमदार डिलायला लोबो हांणी शिवोले मतदारसंघात पिवपाच्या उदकाच्या कार्यालयांत 22 कर्मचाऱ्यांचो उणाव आसा थंय सोसायटी अंतर्गत नोकर भरती करची अशी मागणी केली. जाल्यार पिरवळचे आमदार गोविंद गावडे हांणी समृद्ध जीवन फूड्स लिमिटेड हे संस्थेन लोकांच्या पयशांची जी लूट केल्या ताचेर सरकारान बेगोबेग कारवाय करून लूट जाल्ल्या नागरिकांक न्याय दिवचो अशी मागणी केल्या. पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी तोरशें परासकाडे वाठारांत रस्त्यांचेर लायटी ना त्यो बेगोबेग घालच्यो अशी मागणी 0 वराक केली. गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाच्या आयच्या 3ऱ्या दिसाच्या कामकाजाचो फुडलो नियाळ वाचता बाय प्राप्ती गांवकर. गोंयांत वाडत वचपी खून आनी लुटमारीचेर विरोधी पक्ष फुडारी दारुरी आलेमांव हांणी राज्याक खुनाची राजधानी जावपाचो धोको आसा अशी शिटकावणी दिली. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी प्रतिकार करत आसतना गोंय 87% गुन्यांव सोदून काडपाच्या दरान देशान फुडाकार घेता आनी गुन्यांव उणे करपा खातीर गृह खातें सक्रीयपणान वावुरता अशें उक्तायलें. बीड स्पिलानींतल्या मरणाविशीं आमदार कार्लोस फरेरा हांणी केल्ल्या हुस्क्याक जाप दितना सरकार आनी मादक पदार्थ विरोधी सेल जागृताय कार्यावळी चलयतात. विद्यार्थ्यांची राखण करपा खातीर परत परत घडणुकां उपरांत खर मार्गदर्शन तत्वां जारी केल्यात अशें तांणी सांगलें. क्रायम्स अगेन्स्ट वुमन इन्क्लुडिंग रेप, मर्डर्स एंड थेफ्ट हे सगळे वाडत आसा. वॉट प्लॅन्स हॅज द गव्हर्नमेंट डू टू स्टॉप दिस क्रायम बियॉन्ड जे रुटीन तुगे पुलिसिंग जाता? बियॉन्ड दॅट वॉट मोर स्टेप्स हॅव यू इनिशिएटेड to make sure there is safety of tourists, there is safety of our senior citizen, there is safety of our minor children. Preventive policing has failed. So what steps are you going to take? आम्ही प्रत्येक कडे वेगवेगळे कडे CCTV ज्या जाग्याचेर आसा त्यो घातल्या. एक्झिस्टिंग आसलेल्यो CCTV आमकां लिंक करपाक लायल्या आनी इवन दो आमी इम्प्रूव्ड ऑन द प्रोसिक्युशनाचेर इम्प्रूव केला. ज्यो केसीस सगळ्यो फॉलोअप करून त्योय करपाची सुरवात केल्या. त्या खातीर असले क्रिमिनल प्रिव्हेंटिव्ह आनी तडीपार करपाच्यो केसीस एक्सपर्टायट केल्या. हाचो सगळ्यांचो डाटा घेवन आनी नक्कीच हांव ताका खात्री दिता फाटलो जर आतां तो रिसेंटली रिकॉर्ड जर काडलो आसत हाजेर आमी कंप्लिटली कंट्रोल घेतला. पिंक फोर्स खूब मोठ्या प्रमाणात टुरिझम बेल्टाचेर काम करता जेणे करून अशा पद्दतीचे इन्सिडंट जावचे न्ही. आनी इतल्यान गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाच्या 3ऱ्या दिसाच्या कामकाजाचो हो नियाळ सोंपलो.